नमस्कार. आयज आमी आसा कुरचडे मार्केटान आणि चवथीचो जो टाइम जो आसा हो सारको लागीं पावल्लो आसा आणि चवथ लागीं पावली म्हणटकीर आमकां घुमटां शामेळी जेन्ना मार्केटान दिसता तेन्ना एक बरें दिसता, उमेद येता की आवाज येयलो म्हणटकीर चवथ लागीं पावलो म्हणून कळटा. आणि आमी अशे मनशा फुड्यान आयज येयल्ले आसा ज्याचे कडेन शामेळ घुमट धरून सगळे जे चवथीक सामान जे यूज जाता हे आसतले बारीक भुरग्यां वाजोवपाची ढोलकी आसतले. आज खास करून ताका मेळपाक येयल्ले आसा सिद्धार्थ बाबा मेळपाक येयल्ले आसा. सिद्धार्थ बाब तुमकां पयल्यान पयले नमस्कार. नमस्कार, जय गणेश. हय, आता म्हणजे तुमचे त्या शॉप वळून आमी खास करून रावले हांगसर, कारण तुम्ही रस्त्यार बसताले, आमी पळयताले रस्त्यार वयताले आणि तुमचे कडेन गोंयकार कितलेशेच तुमकां गिरायक घालताले. आयज तुमी शॉपा भितर घातलेले आसा, एक पळोवन एक बरें दिसता, कारण रस्त्यार म्हणजे वेगळे जाता पण भितरूय आसा तुमकां बरें दिसता. पण हे कशें चलता तुमगेलें, मॅनेज कशें करता तुमी? हे आमचे बरे घडघडीत चलता आणि ऑल गोवाचे सगळे आमचे तुमच्या माध्यमाच्यान आणि खंयच्या माध्यमाच्यान येवन लोक आमचे शामेळ्यो घुमट सगळे व्हरायटी आमचे कडेन मेळटा. कासाळे मेळटा, बारीक 4-5 तरेच्यो शामेळी बी मेळटा. पयलीं हांव कितें करतालो 10 वर्सां पयलीं एकच तरी शामेळ हाडटालो. आता कितें जाला, कस्टमर वाडल्यात, ते कस्टमरांनी कितें केला आता थोडी हलकी शामेळी हाडल्यात. ते शामेळ्याची लायफ कितें आसता, 1 ते 4 वर्सां सारखे. आणि मोठी बरी क्वॉलिटी आसता पळय 18 16 ती 15-20 वर्सां म्हणल्यार काय जायना. कित्याक लोक आमचे कडेन त्यो साठोवपा लागून घेवन येतात. कितली 2-4 वर्सांची म्हाका कळटा आमची शामेळ्यो म्हणून ते सांगतात तुमचे कडच्यान येयल्ले बरी वचतात, चामडी घालपाक येतात, तेन्ना आमकां ते कळटा. आणि आमी आतां कितें केला 2-3 वर्सांच्यान आता कितें केला 5-6 तरेची शामेळ हाडल्या. नाल्यार कितें कस्टमराक कितें जाता, कन्फ्यूज जाता, हो 1600 म्हणटा ते 1200 म्हणटा, तो 1200 म्हणटा, अशें जाता. म्हळ्यार क्वॉलिटी वेगळी वेगळी. लाकूड बरें आसता ते एक 15-20 वर्सांची लायफ आसता. आणि ती सादी आसता पळय 1300-1200 म्हणटा ते 1-2-3 वर्सांनी त्यो डॅमेज जातात. आणि आता जेन्ना आमी घुमटा आता आमी पळयता की आमचे पयली जी पिळगी आसली हे घाराचे चामडे यूज करताले आणि अजूनय लोकांक ते वाजोवपाची संवय आसा. पण जेन्ना ही चामडी आता म्हणजे तेजेर बॅन येयल्ले कारणान तुमकां बोकड्याचे यूज करचे पडटा. बोकड्याचे यूज करचे पडटा म्हणटकीर ते आणि हितून भितर कसो फरक जाता? डिफरंट कितें व्हडलें कांयच ना. आवाज घाराचे घुमट म्हणटकीर पयले पासून कितें त्याचो आवाज वेगळोच येता, वाजता दोन्ही सेम. जेन्ना घाराचे घुमट तूं वाजयता तेन्ना उमेद बी येता आणि ते हात तूं वाजयतना तुजे हात दुखनात. आणि हे घुमटाचे कितें जाता, हे घुमट वाजयले आवाज सेम येता, पूण मातशें कितें जाता हात दुखतात, इतलेच फरक. आतां ते कितें जाला गव्हर्नमेंटान बॅन काडले कारणान ते आमी आतां बोकड्याचीच बांदून दितात, घाराचे आनी ते आमी यूज करनात. लोक कोणी बांदून हाडटात पूण आमी कितें करतात बांदून तांकां दितात. आमचे पयशे कितें घेवपाचे आमी घेतात आनी तेंचे आमी बांदून दितात. ओके. तूं हेजो व्यवसाय करता घुमटाचो, शामेळेचो जावं इतर सामानाचो, कितले वर्स जाले तुका सुमारे? म्हाका 30 वर्सां जाली सारकी. हो हांव धंदो करता. पयलीं म्हाजो आजो बापूय विकताले आणि आमगे तेन्ना कितें आसतालो बापूय विकता तेन्ना एक ननुश बाप्पू म्हणून घुमट बांदतालो आमची. तेगेली ती हांव बारकायेन लक्ष दितालो आनी ती हांवें कलम तेणें म्हाका शिकयली म्हणून हांव तेजे सदांच आजून आभारी आहा. तो आतां ना ह्या संवसारान पूण तेजो सदांच तेजी याद करता, तेणें म्हाका शिकयली म्हणून हांव ते कोणाक बांदता कितें म्हाका मेळटा. आनी ती बांदतना कितें आसता तेका प्रोफेशनल जायो. आतां कितें जाल्या भायल्यान घाटी गेल्यात ओरिसा, झारखंड साकून ते घुमट बांदतात. ते कित्याक गोंयकारांक बुद्ध शिकयतात, कळ्ळें न्ही तुका. आमची जी घुमटां आसता ती 2 वर्सां म्हणल्यार तेजी ते सुटना. आणि हे बाकीचे बांदता पळय ते तेंगेली रोखडी सुकता. पयर एक कस्टमर आयलो फोणेचो, तो म्हाका म्हणपाक आपल्यान तुजे कडच्यान घुमट हाडलेलें म्हणपाक आणि आपल्याले म्हणपाक मामाचे कितें फोणेच्यान हाडलेलें म्हणपाक ते घुमट म्हणपाक रोखडेच देंवले म्हणपाक तुजी ते बांदिल्ली न्ही ते आजून पर्यंत तशेंच आसा म्हणपाक. तो काल म्हाजे कडेन येवन शामेळ घेवन गेला. अशे एक कस्टमर आमची सांगतात हे सांगता अनुभव. लोकांचो तुका प्रतिसाद बरो आसा, गणगणीत आसा. आतां म्हागेलो 40-50% आमची ती काबार जाल्यात. ऑर्डरीची आशिल्ली म्हाका आमचे लाडके आमदार आमचे कुडचडेचे काब्राल तेडे बीन घुमटे येयल्यात, 60 घाटे घुमटे येयल्या. आतां कितें आसा वाड्यांनी
प्रत्येक भुरग्या कडेन कोण चली जावं चली मनीस जावं चलो सगळ्या कडेन घुमट आसा शामेळ आसा कांसाळे आसा सगळे वाजयता बरें दिसता उमेद येता भुरग्यांक घातली म्हणटकीर आवय बापाय बरें दिसता वाजेल भुरग्यांक पयलीं काळां कितें आशिल्लें एक घुमट एक शामेळी शिकपाक कोणा ते कळनाशिल्लें आतां सगळे कडेन कितें कार्यशाळा आसा सगळे कडेन शिकयतात सगळे कडेन सर दवरून शिकयतात आनी सामको म्हाका प्रतिसाद बरो मेळटा आनी एक चार वाडले म्हणून म्हाका कांय फरक पडना पूण मागे जे लोक येतात नशिबान ते हांगसर येतात आनी आतां कितें जालां हे भायले मुस्लीम लोक येतात ती ढोलकी बिलकी घेवन मेन आमी तेजेर विचारपाचे आसले आतां कारण आतां आमी जेन्ना पळयता बाजारांत आनी आमचे जे थोडे गरीब लोक आसताले ते कितें चिंतता आमी तेंचे कडेन घेतल्या एक 100 रुपया 200 रुपया सवाय मेळटा म्हणून हे लोक कितें करता वयता आनी जे भायल्यान तेंकां गिरायक घालता कोण खंय मेळटा थंय बसता कोण भोंवोन विकता पूण हांव कितें सांगपाक सोदता लोकांक आमी लोक हिंदू हे जो मुस्लीम लोक हे भायल्यान येता पळय ते कितें करतात गायेची चामडी यूज करतात ढोलक्यान आनी कितें गायेची चामडी यूज करतात आनी आमगेले कितें हिंदू हितू हा आमी गायेक म्हणल्यार देव मानतात आनी आमी जी ढोलकी बी हाडटात ती आमची कितें आसता बकऱ्याची चामडी आसतात हांव त्या खातीर लोकां कडेन कितें एक मागणी करता त्या खातीर तुमी सवाय 100 रुपया सवाय मेळटा म्हणून हे लोकां कडच्यान भायल्या लोकां कडच्यान हे शामेळ ढोलकी बी घेवची न्ही आमची फुडें आमी तुमकां डिस्कावंट दिवपा आसता आमी दितात समजून दितात पूण यांचे कडेन कितें आसता ते हेजी कोण बरें दिसना आमकां कितें बरें दिसना कळ्ळें तुका फायनली त्या देवा फुड्यान वचपाचें आमी आतां देवा गेल्यार आमी चामड्याचो बेल्ट काडटात कळ्ळें तुका हे कितें आसता ते बकड्याचें म्हणटा ओके पूण हे आमी कितें आसता बकड्याची चामडी ओके न्ही आमचे ते म्हणटा तो ओके म्हणजे हे लोकांनी ती सवाय मेळटा म्हणून घेवची न्ही बाबा आता तुम्ही जेन्ना भायर रस्त्या भशेन तुमचो स्टॉल लायताले आता तुम्ही एक शॉप घेतलेले आसा पूण भायर लायता आसतना कितें प्रॉब्लेम तुमकां कोणी करता ना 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 प्रॉब्लेम कांयच करना आतां 30 वर्स जाले आमी भायरूच लायतात आनी लोकां जेन्ना आमी लायता भायर न्ही तेन्ना लोकांक बरें दिसता तुमी आसा म्हणटा आमकां कळ्ळें म्हणटालो चवथ लागीं पावली तशें दिवाळेक तशें क्रिसमसा आमचो गोंयकाराचो कितें गणपती म्हणल्यार देवत आमचो आनी आमची कॅथलीक लोकांची कितें क्रिसमस म्हणल्यार तांचो मोठो आनी आमचे मागीर आमचे चेअरपर्सन आसात आमचे प्रसन्न बेंडे आतां लेटेस्ट आहा ते आमकां मागीर 5 दीस दिवाळेक ना म्हण तूं हेका कोणाक त्रास करना आसतना आमकां ते बसपाक दितात जशें लागीं पावता तेन्ना भायर 4-5 दीस उरताना आमी भायर बसताले कित्याक इतले दीस भायर बसप म्हणल्यार मागीर लोकांचें मागीर ऑब्जेक्शन आसता हे कितें 2 दिसा पयलीं कित्याक बसल्या लोकांक त्रास जाता गाडी लावपाक जेन्ना 4-5 दीस आमी लायतात तेन्ना लोक समजतात बाबा तांकां अशें भायर लोकांक डिस्प्ले जाता म्हणून लोक आमकां कांयच म्हणना पूण थोडे कितें आसता कुसडे लोक आसतात आमचो एक मार्केटाचो एक कुसडो त्याने ऑलरेडी आपल्या दुकान बंद उडयला तो वचोन मागीर कितें करता कंप्लेन करता ताका मातशें हांव कितें गणपती कडेन मागता ताका बरें देवान बुद्ध दिवं आनी ताका येवन हांगसर बाजारांत धंदो करपाक हे दिवं ताका कळ्ळें तुका इतलेंच मागता कितें अशें करप न्ही भायले आतां घाटी येता बसतात मुस्लीम लोक 4-4 एके घरांत 7-7 जाण बसतात तेंचेर तो कांयच करना आनी आमी आतां हिंदू लोकांचे आमचेर हें कित्याक म्हण करपाक जाय म्हाका सांग करतले सगळ्यांक उठय न्ही तूं हांव ते इतलेंच मागता आमचे दरबार तुमचे हें जें आतां हें चवथीचें आमी उलयलां चवथीचे भायर तुमचे बीन दुकान आसा ह्या शॉपार तुमी कितें कितें दवरता चवथी भायर मागीर जाली रोखडेच दिवाळी येयली दिवाळी येता म्हणल्यार आमचें तुळशीचें लग्न येयलें तुळशीचें लग्न येता म्हणल्यार मागीर आमचो मेन क्रिसमस येयलो क्रिसमस येतकीर मागीर लास्ट आमचें कसलें वेकेशन हळदी कुकूम गुळघ्या गुडगो बोला ते आमचे लास्ट ते येयले म्हणटकीर आमगेले बंद मागीर दुसऱ्या वर्सा परत गणपती येता तेन्ना आमचे फर्स्ट स्टार्ट गणपतीचे आमचे जय गणेश म्हणून स्टार्ट आनी थोडी 20 दीस उरिल्ले आसा आमचे सगळे गोंयभर लोकांक एडवान्स आमचे चवथीची हुनहुनीत परबी जय गणेश जय गोवा आनी लोकांक सगळ्यांनी देवा गणपती सगळ्या आरोग्य आनी बरें संपदा इतलेंच अशें दरबाब एक उरलें तुमचो नंबर सांगचो कारण कोणाक जर ऑर्डर दिवपाक जाय जाल्यार ते नंबराचेर करतले म्हाजो नंबर आसा 7768062714 7768062714 व्हॉट्सएप नंबर आनी हेजो नंबर ओके तुमचो देव बरें करूं कारण तुमी टायम काडलो म्हणून तुमकां बी देव बरें करूं ओके जय गणेश जय गणेश सो हे आसले सिद्धार्थ बाब आमचे कुडचडे मार्केटान हे वर्सान वर्स यांचे एक घुमट जावं शामेळ हे सगळें विकपाचे स्टॉल लायता आनी आयज आमी तेजे कडल्यान जाणून घेतलेले आसा ह्यो ज्यो तेजे जे विकपाचे सामान आसा तेजे बद्दल जाणून घेतलेले आसा आनी एक आमी सांगपाक सोदता कारण जे लोक भायर साकून जे हाडून विकतात कितें कितें घुमटां म्हणा शामेळ म्हणा तबला म्हणा हे भायर भोंवोन विकता तेंचे कडेन घेवपाचें काय ना घेवपाचें गोंयकारांनी चिंतपाक जाय कारण ते चडशे तांबडे जे आसा
हे गायेचे यूज करता हे आमकां सिद्धार्थ बाबा कडल्यान आमी जाणून घेतलेले आसा। आणि तशेंच हांव सांगपाक सोदतां जे कर्नाटकाच्यान जे लोक येता हांगसर जे विकून वयता ते विकता आनी आपल्या गांवांन वयता। आयज जर आमी गोंयकाराक जर गिरायक घातलें जाल्यार गोंयकार कितें करता आपणाक जे पयशे फायदो जाता तेजो पयशांचो गोंयानच कितें तरी घेता दुसरें सामान तेजे हितूंतल्यान एक गव्हर्मेंटाक टॅक्स त्या पयशांनी वयता। जावं गोंयकाराक गिरायक घातले की तो दुसरे दुकानाक गिरायक घालता तेकाय फायदो जाता। म्हणजे आमचे जेन्ना आमी चिंतपाक जाय गोंयकारांनी गोंयकाराकच गिरायक घालपाक जाय जेणे करून गोंयचे जे पयशे आसा हे गोंयानच यूज जातले। हे कर्नाटकाचे जर लोकांक जर गिरायक घातले जाल्यार हे पयशे घेता आपल्या गांवांन वयता थंय व्हरोन इन्वेस्ट करता। म्हणून लोकांक एक रिक्वेस्ट आनी सामानाची क्वॉलिटी पळोवपाक जाय। सामान कशे पद्दतीन आसता ह्यो क्वॉलिटी लोकांनी पळोवपाक जाय। सो तुमी पळयता आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंत देसाय कुडचडे।